Giniente tuie Kidins tu kasan sona कबलात तीवन तू चेंज कर माका के दिन तुका संचीना सपना करीन साल्या साकरामेंतात एक वोट कडला लग्ना भेसांत काय साहिती रामची मोग आफसा संगाता मिसल्या अकेत बोल्यात देवान विंचून बेसावन दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिनियेंत ये काल सांजे ये वेंगुर्ला व्याससनाक देवान विंचून बेसावन दिवून जोडी केला आमकां एकामेकाक जिनियेंत ये काळजांची ये वेगून राव्या ससनाक अरे घडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका दिन वाजता गोडीन गिता गाव संतोषाची सोम्या तुका वनिता हर एक मोच्या सुख संतोषान सोम्या तुझो सांगार सोता हर एक मोच्या कसानी दुका सोम्या तुझो आधार मागता हर एक घडी मोच्या जिविताची सोम्या तुका दिन वाजता बोधीन गीता गाव संतोषाची सोम्या तुका वनिता सबके चरणी उल्लास पाव तुम पाऊस अपने संगले बरे जीवन आपस देवालय सने उल्लास पाव त्या समय करोस जीवन के बाद तुझे क्या सदा राजनी मन्ना जीवन बना ले सच्चे में आकार में हमारे पास संसार के सोच संभाल मेरी बात में महिमा बापा कनि पुता कनि पवित्र महिमा बापा कनि पुता कनि महिमा बापा कनि पुता कनि आमेन Sırgınca Magar Bapa, Clement Charles Line, that launch taken previously
आणि त्यांचे तुवें आशिर्वाद घालोय. तुज्या पुता जेजून ह्या संवसारांत येवन लग्ना जिवीत पवित्र केलें आनी एकामेकांत आनी मोगान मारा पर्यंत सांगाता आसूंक मोगान जिवन तुवें तांकां पुरो दिलोय. आज आमच्या ह्या कुटुंबाचो राजेश ताचे लग्नाचो सक्रमेंट दवरून विनिता कडेन जे कुटुंबा जिवीत आनी मोगाचें जिवीत प्रारंभ करता. ह्या संदर्भार आमी कुटुंबाची ताच्या लागशिल्ली मोगाची हांगा सांगाता मेळोवन ताका आमी बरें मागता, जे आशिर्वाद मागता आनी ताणें ताचें काडिल्लें मेळ ताच्या जिणेंत आनी शाश्वतपणी सांबाळूंक तुजी कृपा आनी आशिर्वाद ताका कृपा आनी मोगाचो आशिर्वाद दी म्हणून आमी तुजे कडेन मागता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगळ्या तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुटलेल्या मुशितां तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां काळें पडूं दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. मोरी आमची सर्गींची आवय, तिणें भाग्यवान नाजरेतांत भाग्यान कुटाम कुटुंबांत ते बांदून हाडलें. तीच मोरी माय हांगा सुमेश सांगता ती आसा. आमच्या कुटुंबा जिविता प्रती आशिर्वाद मागून धाडटा. आमच्या कुटुंबाच्या सर्वांक जे आशिर्वाद दिसपडटा आसूं दी. आनी प्रत्येक जावन आज राजेशाच्या लग्नाचे संभ्रमांत तशेंच लग्नाच्या जिणेंत सदांच ती ताका सगळ्यांची मजत मागून धाडूं दी म्हणून आमी मागया. नमान बरे Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful
is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions. Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Days of man are like the green grass, He flourishes like a flower. Is gone with the wind, passing over, no more will it be known. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. वाईटांतल्या विघ्नांतल्या अनवरांतल्या सोमेश तांतो राख आणि सांभाळ म्हणून तुझे लागीं मागता आमची गोपा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज अमकाये तुझी कशी सरगार जाता तशी संसार आमचे सुकेले आमचिता तशी आमची पत्का बघोस आणि आमकां अंतरण्यात पडून गापून वाईटांतल्या आमकां म्हणजे गुप्तंडले तुम्ही तुझे संगत आसते आमच्या तुमचे आणि सगळे कॉल दिवशीचे सर्गाचे रगे उल्हास पाव त्याचा का तो पाऊस झाले आपले सांगले वरी जीवन झाले आम्हापासून देवा लगे सांगले उल्हास पाव की त्या स्वामी करस जीवन झाले माग्या आपल्या संसार सचे स्वामी केले त्याच्या बादलीच्या ससनाच्या आमेन महिमा बाबा गणिता गणित पवित्र महिमा बाबा गणिता गणित पवित्र महिमा बाबा गणिता गणित पवित्र देवा गेल्या आपल्या ससना सो विश्वती दरकाय सुम्या दरकासाची ससना सो विश्वती दरकाय सुम्या दरकासाची मदने आमेन
सरल्या भावात त्याची रचना देवाच्या ठाकुरीन समजणे विषय एक आमचे उपाय मांडले चार मग ते बिटिया आमचे उपासकींच्या तुझे नाव पवित्र जाऊन तुझे राजम काही तुझे दुसरी सरकार जाता तशी संसारांचा na mandri gur pendule sumiti je sangata asre hami te thon se devan se devi paul je kusi changes mai no ba gani pita gani ko vi ye kam jo bai na mandri ya okle che tarar आशीर्वाद तुझे गोष्ट mun bagya am chu pas rigin cha tuje naam pavitra sam tuje rasam kai tuje usi sarkar zata tashi संसारांचा जे सांगत असले आम्ही त्यातून सदैव सदैव फॉल जे उसी चेंजेस आणि पप्पा गणी पिता गणी को विश्वास Murie Krista Maye Tumachi Maye Sergi Ulo Mata Maye Ami Tuji Burgi Tumachi Maye Tuam Kazai Tuje Sashin Yetao Vigna Anwaran Suka Dukan Mai Tuso Adar Maktam Vigna Anwaran Suka Dukan Mai Tuso Adar Maktam Murie Krista Maye Tuam Chi Mai Sergi Ulo Martam Maye Ami Tuji Burgi Mugal Butar Somen Aupar Mulia Shirwani Amkan Jesu Jabo Buitarsa Beriam Tujari Tuje Ashirwad Bagian Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you and thank you for all the things you have done unto me. When you are with me, who can go against me? No one can do anything when you're near. Earth could be shaken, the world could be broken. Nothing could happen to me when you're near. Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you and thank you for all the things you have done unto me. To whom can I go to? Where can I turn to? Other than to you, my Lord and Savior. I cling to your promises. No need any premises. When you are in my heart, the world is in me. Jesus, I love you. Jesus, I need you. My heart's desire is to serve you. Jesus, I want to praise you and thank you for all the things
जिणेच्या पयनार मोगाक काणीक जातून भेटलाय निरासपणान बरवं शाकीर जावं तूं फांकलाय काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची झर जावं तूं आयलाय सुखाक दुखान सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका तर मोगा ये लागीं तूं ये बेगीन बेगीन तुज्या गे तूं म्हाका तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका दोस्ताय तूं चिंतनांनी रातच्या त्या सपनांनी गोपान म्हज्या ये आजा ये लागीं तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका तुज्या तांडार पुणवे चांद्रे हांवें देखलो अंतराल तारां तुका पळोवन लजेन दडल्यो सोबाय पळोवन तुजी मन जाता दादोशी चिंता मत जाता पिशी सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून म्हजेंच तूं जाशी आणि जे कितें लग्नाचो जिवितांत देव दिता सगळो संतोष चलत आसतले कस मुगान स्विकार करून ल्हान मनशाक शून्य पयनार तेका ससाय घडून त्या लग्नाचो जिवीत संतोशान काडून तसो देव तुमकां दिंडू म्हणून त्या वेळार मागता आसतना तुमकां दोगांक तुमच्या कुटुंबाच्या सिऱ्या संदर्भात ह्या स्वागत करता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र नावे बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं हांगासर ह्या देव मंदिरांत हजर जाल्ल्या यासाक बापांक धर्म भयणींक आनी सर बावर्त्यांक मानेस्तीन जुलियाना पिंटो आनी मानेस्तीन सेवरीन फॉन्सेका तांच्या तर्फेन मोगाचो स्वागत मागता जेसून घडिल्ल्या 7 संस्कारा पैकी लग्न एक देवान मनशाक दादलो आनी स्त्री जावन रचल्यान तशें म्हळ्यार देवान मनशाक लग्नाच्या संस्कारा मुखांत रचण्याचें काम मुंदरूंक आपयलां देखून कोण लग्नाचो संस्कार जोडटात तीं देवाच्या निर्मोण्याक सरी जावन एक कुटुंब बांदतात आनी तांकां जल्मल्ल्या भुरग्यां मुखान देवाच्या रचनेचें काम मुंदरून व्हरतात जेजून लग्न हे संस्कार जावन रुपांतर केलो तशें आसता लग्नाचो संस्कार जोडची
जेजूच्या सोडवणेच्या योजनांत भागीदार जातात म्हणयेत. लग्न मोगाचो बांद, तो मोरता पर्यंत बाळसो तसलो पवित्र बांद. देखून लग्न जाल्ल्यांनी सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन एकामेकाच्या मोगांत आनी विश्वासपणान जियोंक आसा म्हूण पवित्र सभा आमकां शिकयता. आज लग्ना बेसांत एक जावच्या राजेश आनी विनिता पासून आमी आमची मागणी भेटोवया. देवा आनी एकामेकाच्या विश्वासपणान, निस्वार्थी मोगान आनी समाधानेन बरें आनी आदर्श कुटुंब बांदून हाडूंक देवाचे विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागया. तशेंच तांकां जल्म दिवन ल्हानतावन आज म्हणसर बऱ्या क्रिस्ती बावार्थान वागयल्ल्या तांच्या आवय बापाय खातीर आनी कुटुंबा खातीर मागया. प्रत्येक जावन देवा दिन जाल्ल्या तांच्या दोगांयच्या पप्पां खातीर ससनाचो विशय मागया. हें पवित्र बलिदान पावत बरे बेटोवच्याक आमी आमचे आजिनेस उडास करन आमची पातकां वळखून देवातान आमी बक्षाने मागया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर्ववेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्ल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हगे सदांच संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पद्वेदार देव आमची कवकूट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव म्हणलो, मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावो तसली संगातीन करूंक दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धर्मेरे मातयेंतावन सर म्हण जाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हणून पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशां मुखार हाडलीं. जें नांव हर एक प्रामाणीक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जनावरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर म्हण जातींक नांव दिलें, पूण तांकां फावो तसली संगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाड न्हिदेंत गेलो आनी तो न्हिदेंत आसतना तांची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हणलें, शेकी ही म्हज्या हाडाची हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारा तावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक एकवडटा आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतर हें. देवाचे मुडोपकार. सर्वेस पोरा भोगळीक तुझे नाव तुझे वाकणता गावून घेता महिमेचे. कित्याक तूं बरो आनी विश्वासी See
सांबाळतले उलो तुका मारताना तुवे म्हाका कांदिले काळीज दैरान भरले सगळ्या या काळजान म्हज्या तुका हांव दीन वाजता तुझ्या दुतांचे कीर्तन तुझे गायता Salves pora, gaita calis voce, salves pora, ogli tuci, now tuci va canta, dabun gita, mahimeci. गायता काळीज म्हजे सर्वेस por तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्था तवळ थोडे फारिजेव जेजू सरशी येवन ताका पारखुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले खंयच्याय कारणा खातीर एक मनशान आपले बायलेक सोडयत गी जेजून संकां जाप दिली अरांबारस रसनारान तांकां दादलो आनी बायल करून रसली अशें म्हणलें तुमी वाचलां न्हय आनी ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपले बायलेक एकवडटलो तीं दोगांय एक जीव जातलीं देखून ह्या फुडां तीं दोगांय बगार एकच त्या पासत देवान जोडी केलां तें मनीस मोडिना जावं देवाचे उतर हे क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो फाटल्या जायत्या तेंपात हांव लगभग एका वर्सा तावन आमी एका रितीच्या भिरांतेनच जियेता आनी ह्या भिरांते मदें राजेश आनी विनिता आनी आमकां एक अवकाश करून दिला देवाची कृपा कितें गे म्हणलें समजून घेवं आनी लग्ना बेसांत ती आज एक जाता आसतना त्या सक्रामेंतांत आसची कृपा ती अनुभव करता आसतना आमकां एक ह्या संदिग्ध परिस्थितींत एक अवकाश देव आमचे लागीं कितें उलयता गे म्हणलें तें समजून घेवच्याक राजेश आनी विनिता हांगासर जमलेल्या याजक आनी सर धर्मिका आनी भाव भयण्या संगाता मेळून तुमकां आमी अभिनंदन पाठयता कित्याक तुमच्या जिवितांत देवाची खुशी कितें गे म्हणलें समजून घेवन त्या देवाच्या खुशे प्रमाणे जियोवच्या खातीर तुमी मुखार सरल्यात हांव अभिनंदन पठयतां राजेश तशेंच विनिताच्या आवय बापाय कित्याक तांणी तांच्या लग्ना बेसा वेळार एक बसावणी केल्ली आमी
देवाच्या हातांतली भुरगीं बाळां कशीं घेतले हांव आनी तांकां बावडतान ल्हानवड करतले हांव आनी तांणी तुमकां बावडतान ल्हानवड केलां आनी देखूनच ह्या कारणा खातीर तुमी हांगासर ह्या देव तेंपलांत एकामेकाक भास दिवन लग्नाचो सक्रामेंत स्विकार करच्याक तांणी तुमकां तयार केलां. राजेश आनी विनिता काजाराचें इन्विटेशन दिवंक येता आसतना तुमकां एक जायत्या कुटुंबांनी सवाल केला जावंक पुरो. चेरको खंयचो विनिताक आनी राजेशाक चेडूं खंयचें, कोणें सैरी केल्ली, ही पुरो सवालां विचारल्यान जावंक पुरो. खंडीत जावनी तुमी तुमकां कळीत आसलेल्या प्रमाणे जबाब दिल्या. पूण आयच्या दिसा हांव एक सवाल विचारतां, तुमची सैरी कोणें केल्ली? आनी पवित्र सभा आज आमकां कितें सांगता, देवाचें उतर सांगता तें आमी आयकुया. उत्पत्ती पुस्तकांत आमी वाचतां, दादल्यान एक सुरें आसचें देवाक बरें दिसूंक ना. दादल्यान एक सुरें आसचें देवाक बरें दिसूंक ना. देखून ताका फावो ती सांगातीन सोदचे खातीर देवान जायत्या म्हण जातीन त्या दादल्या सरशीन हाडलें आनी दादल्यान ताका एकल्याकी स्विकार करूंक ना. पूण निमाणें दादल्याक त्या देवान गाड न्हिदेन घालो आनी ताच्या कुशीतावन बोर काडून एका स्त्रीयेक रचलें आनी तवळ तो म्हणलो, ही जावन आसा म्हज्या मांसाचें मांस, म्हज्या हाडाचें हाड आनी हिका म्हणटात नारी म्हणून ताणें तिका स्विकार केलें. तर राजेश हांगासर आमकां स्वस्थ तशेंच हांगासर जमलेल्या आमकां सुमेस्तांक तें स्वस्थ सैरीक कोणें केल्ली आनी कोणें करची. देवान एका उद्देशा खातीर राजेश आनी विनिता तुमकां दोगांयकी सांगाता हाडल्यात आनी हो उद्देश कितें हाच्या विशयान तुमी लग्ना पुरविल्ल्या त्या शिक्षणांत जायती माहीत जोडल्या आनी तुमकां कळीत आसा. राजेश आनी विनिता लग्न जिवीत खंडीत जावन एक सॅक्रिफीस. आज पयल्या दिसा हाच्या पयलें गेलाय, आज तूं एक राजेशाची पतीन जावन ताच्या घरास पांय दवरता आसतना खंडीत जावनी थंयसर तुका एक क्रुसिफिक्स दिसतली आनी थंयसर त्या क्रुसिफिक्सचेर आशिल्ल्या जेजूच्या जिविता विशयान तूं नियाळ कर. थंयसर आटापून आसा एक सॅक्रिफीस, थंयसर आटापून आसा एक त्याग, थंयसर आटापून आसा एक मोगाचो संकेत आनी होच संकेत आमी एकामेकाक दिवंक देवान तुमकां एक केलां. देखून आमी म्हणचें, देवान जोडी केलां तें मनीस मोडिना जावं. हेंच आमी आयच्या सुवार्थेन वाचलें. ह्या मिसांवा खातीर तुमकां विंचलां एकवटा पासून आनी ह्या एकवटा मरिफात तुमकां उदेल्ल्या त्या भुरग्यांत हांव तुमी एक बगेवंत कुटुंब बांदून हाडूंक देवान तुमकां निर्मिल्यात. आनी हें जावन आसा मिसांव तुमच्या हातांत देव ह्या लग्ना सक्रामंते मरिफात तुमकां दिता. मात्र न्हय, तुमकां एक भरपूर कृपा तो दिता तें जिवीत जियोवच्या खातीर. देखूनच हें केदाळे तुमच्या मतीन दवरा, आमकां देवान जोडी केलां, आमकां देवान जोडी केलां. खंयचीच मनशां सकत खंयचीच आमची अस्कतकाय आमकां विंगड करची ना, कित्याक देव आमचे सांगाता आसा. खंडीत जावन देव तुमचे सांगाता आसतलो. विनिता, तूं एक नर्स जावन स्टाफ नर्स जावन थंयसर काम करता आसतना तूं थंयसर तांकां इंजेक्शन दिता आसतना तांचे दोळेपटी घाई तूं नितळ करता आसतना तुका कळीत आसा त्या पेशंटाक दुखता म्हणून, जाल्यारय तुका कळीत आसा ह्या दुखींती तांकां बरेंपण जाता. देखून तूं तांची सेवा तूं सदांच करताय. त्याच प्रमाणे जिवितांत चडणें घडटा, दूख आसता, बेजारा येता, पूण थंय तावन संतोश आपणाव, तातूंय बरेंपण जाता, तातूंय तुमकां बरेंपण खंडीत जावन मेळटलें. तर तुमी अर्थ केलें खंडीत जावनी तुमचें लग्ना जिवीत नंदन जातलें आनी मालगड्यांच्या बेसावांनी खंडीत जावनी भुरग्या बळांनी भरलेलें कुटुंब तुमचें जावं दी म्हणून आमी मागता. सदांच तुमी सुखेस्त रावा आनी एक देवबिरिदांचें कुटाम भगेवंत कुटाम तुमी बांदून हाडूंक तो सुसर्गीचो बाब तुमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. आमेन. मुगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परचे मुखार
सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुम्ही या देव मंदिरांत आयल्यान या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देन्यांनी भरता आनी गटाय दिता ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां राजेश आनी विनिता कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत वय हांव आयलां तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसां देवाच्या हातांतली कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसां लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात उसारात हांव राजेश तुका विनिता म्हजी पतीन म्हण घेतां सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतलो म्हूण तुका मानान लेखतलो म्हूण हांव भास दितां हांव विनिता तुका राजेश म्हजो पती म्हूण घेतां सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दितां तुमी पवित्र सभे हुजेर एकामेकाक दिल्या ते खबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक घेवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं विनिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दितां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी राजेश म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दितां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी मोगाळ भाव भयणीनो लग्नांत सक्रामेंत जोडल्या राजेश आनी विनिता पासत तुमच्या कुटुंबा पासत तशेंच सगळ्या पवित्र सभेक पासत आनी आमच्या प्रत्येक गरजां खातीर आतां आमची मागणी सर्गींच्या बापाक समर्पून दिया तुमची जबाब दयाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक दयाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक सर्वेस्परा बाप्पा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुजो मोग गुंडायेन समजून सर क्रिस्तांव कुटुंबा मोगाची दवरच्याक कृपा दी म्हूण मागतां दयाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर दयाळा बाप्पा आज लग्नाचो संस्कार जोडिल्ल्या राजेश आनी विनितान तांचें जिवीत मोगान आनी विश्वासपणान जियोवन पवित्र सभेक आनी समाजेक नवें साव हाडूंक तुजो आदार दी म्हूण मागतां दयाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक सर्गींच्या बाप्पा राजेशाक आनी विनिताक ल्हान व्हड कर तांकां बरें क्रिस्त कुटुंबान वागयल्या तांच्या आवय
आनी कुटुंबदारांक तूं बरी भलायकी आनी कामान तृप्ती दी. प्रत्येक जावन देवादीन जाल्ल्या तांच्या पापांक देवादीन इंत्रुपिंटो आनी देवादीन स्टॅनी डिसोजा हांची दोनी कुटुंबांक देवादीन जाल्ल्या ससनाचो विशय दी म्हूण मागता. दयाळा बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. काकुळदारा बापा घाल तुझे दीस ह्या संवसाराचेर सबार लोक दिसपडतो ग्रास नासतना कश्टता तांणी तुजेर सदांच पातयेनी दवरून सदांच तांणी तृप्तेन आनी संतोषान जियोंक फावो कर म्हूण मागता हांव. दयाळा बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. कोरोना पिडेचेर सयत व्हरूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव. दयाळा बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. आमच्या वैयक्तीक त्या खातीर आमी मागया. सर्गींच्या मोगाळ बापा तुजे मुखार दवरली आमची मागणी तूं मानून घे आनी आमकां कितें जाय आमच्या जिणेंत तें आमकां फावो कर. प्रत्येक जावन आज लग्नाचो बेस सोडल्या राजेश आनी विनीताक तराळ आशिर्वादांनी बर म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मरिपात. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. मोगाळ बापा संतोष बरेत काळजान आमी तुका वपता तें देणी दयाळपणी मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें आमच्या भावाक आनी भयणी एकठायलाय तर तूं तांचो करो बापय देखून थंयच तांकां सदां एकवटलेली माईपासान सांबाळय. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्या दडोवन इंदनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत त्या आपल्या कुशेन कस मरण सुसुमेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त येयात आनी हांकां येयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसस समर्पूंची. त्याच पुरे जेवण दितच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत
पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशा बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात. Bawartasa good purgatoria. जेसू मेलो जेसू जीवन झाला जेसू नव्यान येतलो जेसू मेलो जेसू जीवन झाला जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासानी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां पावो केला देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रेगा सवतल्या आमा समेजता. पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. विशेष मागण्याक व्हंकल न्हवरो दयेकंदी बी घालात. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदिशी आयिल्ल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक जेजूच्या कुडी रक्तान पासून सदांच एक पोटलेली दवर म्हूण आतां सर्वेस्परा बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सरकायसो रचतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसाराक शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्न्याच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार सपसो वेळ पावतच तो सुभावार्थ्याचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंध स्वरूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर राजेश आनी विनिता तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज तीं भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेका दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेका दाखोवं. आपूण बांदून हाडटात तें कुटाम ते मिनतीन सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकवण्या प्रमाणे आपल्या भुरग्या बळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदेश जावंक ती सदांच तांकां तयार करूं. हे तुज्या दुवे विनिताक तुज्या सुबाम देणांनी बर पतिणेचे आनी आवयचे कायदे आपले पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्या तुज्या पुता राजेशाचेर आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापोय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावं तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवं ही तुजीं भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सुमया जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक मेळ्ळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां समेस्तान शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता रजवाट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माय मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिवया. Jividaso buswar samsaraso Sumi Jesu moso Dewikan poso Admitan bagoso Hikmat raso muso
तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करया नयेन तूं पाव म्हाका जेजू गवळ्या बऱ्या दी तूं जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता करया नयेन तूं पाव म्हाका सर्गींच्या बापा राजेश आनी विनता तुज्या पुता आनी धवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोशान तुज्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या दोनी देण्या पासत तुका दिन वचून विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारांत एक जाल्ली ही आमची भाव भयणी भाव आनी भयण सदां तुका एकवटलेली रावो आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशां कडेन करूं क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं. सर माझ्या कडेन बसच्या. सुखांत दुखान पिडीत भलायके रावता विश्वासी सोम्या आमी रकाम सोबान शेवट पर्यांत लालेवण मागताव भुरगीं तुजी विश्वास पोनान भर वाळूंक मोगाची जर घरांत आमच्या सोम्या सदां निवास कर मोगान आमकां बर वाळूंक कुरपेजर जियोंक समर्पण दैरान आमकां बर उजरा दर्यान जिनिये तारवान कश्टान वरांचे वादळ येताना मोगान सोवाय लग्नाचे वेतान तुजे संगी सोम्या केदीन समजोना विश्वास पोनान बर वाळूंक मोगाची जर घरांत आमच्या सोम्या सदां निवास कर मोगान आमकां बर वाळूंक कुरपेजर जियोंक समर्पण दैरान आमकां बर. मुगचनो निमाणे आशिर्वाद घेवच्या पयल्यान पयले आमच्या राजेश आनी विनिता तुमकां लग्ना जिविताचे सर सुभाशय पाठयता. तुमचें जिवीत सदांच सुखाचें समाधानाचें आनी देवाच्या आशिर्वादान आनी कृपेन भरलेलें जावं दी म्हणून हांगासर जमलेल्या सर्व याजकां तर्फेन आमी मागता. आनी आयच्या दिसा ह्या रेस्पेराचें मीस केल्लो जावन आसा आमच्या न्हवऱ्याचो बापू सिरील प्रस्तुतू मुखार फिरगजेंत सो विगार जावन आसात तांचो हांव उपकार बावडटा. हांगासर आसा बाप पॉल कुटिन्ना न्हवऱ्याक सैरे तांचोय ह्या वखदां उपकार बावडटा. आयच्या दिसा देवाचें उतर आमकां वांटून दिल्लें जावन आसात. बाप अजीत मेनेजस विनिता हॉस्पिटलांत वावर करून आसा आनी बाप अजीत मेनेजस आमच्या मेडिकल कॉलेजीचे ते एडमिनिस्ट्रेटर जावन आसा तांचो उपकार बावडटा. हॉस्पिटला तर्फेन हांगासर आयल्यात हॉस्पिटलाचे स्पिरिच्युअल डायरेक्टर बाप जॉर्ज हांगासर आसात तांचोय हांव उपकार बावडटा. राजेशचो विगार बाप पिटर हांगासर आसा ताचो उपकार बावडटा आसतना आदलो विगार बाप विन्सेंट क्वेलो पांबोर बांयदूर फिरगजेचे विगार फारी पयसतावन आयल्यात त्या कोणशातावन हांगासर आयल्यात तांचो हांव उपकार बावडटा. आमचे मदें आसात बाप मेल्विन आमच्या व्हंकलेच्या शेजारचे ते तांचोय हांव उपकार बावडटा. देव बरें कर म्हणटा.
परत तुमकां सोमेस्तांक मिसाच्या बलिदानाक हाजीर जाल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणून सांगता आसतना मगोचे न्हू तुमी जाण आसात प्रस्तुत परिस्थिती कितें म्हणून देखून दया करून सक्कड आनी मास्क घालच्याक विनंती करता. अकल नवरोदे मिगला सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सरपदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगींपणां तुमचें इनाम जावं निर्मोळ. देवाचो एकलो स्पोतो सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकूट करूं आनी तुमकां आदार देव. देवाचो पवित्र आत्मो तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो. हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां समेस्तांचेर सरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मोडुका sedang bersung Dewan Zotlah Demonsan modong Zainan Legrang Besan Proyek Port Mora Periang Bukan Putra Sowe Saibini, ama pasut venatika, bagin kursuche kurven, nivaram amshadewa, amchalus manatle, bapashi putalchani pavitra.